कॅबिनेट रिशफल तातूंत म्हाका व्हडली इंट्रस्ट ना. कशें कांय जाण पत्रकार बंदू आसा तो उठून तो विशय काडटा. हांवें केन्नाच बाबा मंत्री कर बाबा आनी कोण कर हांवें तें सांगूंक ना. म्हणजे हांवें म्हजो एकच विजय आसा की म्हज्या जे म्हजे कडेन पोस्ट आसा जे म्हाज्या राजकीय ताका म्हज्या कार्यकर्त्यांची आज्या पदाचेर व्हरून सोडले ताका जस्टीस दिवप ताका न्याय दिवप आनी तातूंतल्यान ह्या सगळ्या गजाली खातीर म्हणजे शेवटी अंत्योदय तत्वाचें काम करप. कार्यकर्तो जो आमचो वोटर आसा ताच्या रोजी रोटीशी संबंद जुळोवप जाय उतत म्हाजें काम आसा की हांव एक मनीस म्हाजें मोठे जावन कांय अडचण ना. रमेश तळगांव खूब व्हड जालो फाल्यां मंत्री जालो मुख्यमंत्री जालो व्हड जालो कांय अडचण ना. जर आमी जर लोकांक जस्टीस दिवपाक शकना जर त्या पदाक कांयच म्हजी स्वताची भुमिका आसा आनी त्यामुळे कोणी जरी अशें उखलून काडलें रमेश तळवडकराक मंत्री जावपाचें आसा मुख्यमंत्री जावपाचें आसा म्हाका ह्या सगळ्या गजाली कांय हें ना स्वारस्य ना. म्हाका स्वारस्य आसचें म्हणजे म्हजे कार्यकर्ते म्हाजी जनता आसा न्ही ताका फोकस करून जसं काम करपाचें. विधानसभेचें हिवाळी अधिवेशनाक हिवाळी अधिवेशन जानेवारीक जातलें ते तो विशय आसा सद्याक हाजो कॅबिनेटाचो विशय. कॅबिनेटान जेन्ना डिसिजन घेतलें केन्ना करपाक जाय त्या नंतर म्हाजे कडेन येतलें. त्यामुळे मुख्यमंत्री आनी कॅबिनेट आसा ते करून Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.